नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलात तुमचे सगळ्यांचे स्वागत। जसे जसे दीस वता तसे तसे 2027चे इलेक्शन म्हणजे विधानसभा इलेक्शन हे लागीं येवपाक लागला आणि जसे जसे इलेक्शन लागीं येता तसे तसे खूबशे जाणांचे एक तांची उर्जा तांचे स्वप्नां ही एक बरी परजळीत जावपाक लागल्या आणि प्रत्येकाक दिसता की 2027चे हे इलेक्शन हे आपणा खातीर आसा आणि आपूण ते इलेक्शन जिखपाक जाय। आमचे आदले मुख्यमंत्री गोंयचे लक्ष्मीकांत पार्सेकर हे सध्या परत एकदा एक्टिव्ह जाल्ले आसा आणि एका वेगळ्या कारणा खातीर ते चर्चेंत आसा। लक्ष्मीकांत पार्सेकर हांणी साधारण 2022च्या निवडणुकी उपरांत भाजपा कडेन तशी फारकत घेतिल्ली, तांणी टिकाय केल्ली। फाटले 1-2-3 वर्सांत तांचो एक वेगळ्या तरेचो संघर्ष पार्टी कडेन चालू आशिल्लो। त्या पयलीं तर तशे बेधडक उलोवपाक ते फेमस आसा, म्हणजे जे मनांत दिसता ते उलयता आनी मोकळे जाता। मुख्यमंत्री आसतनाय तांणी केन्नाच आपूण कितें उलयता आनी ताचे परिणाम कितें जातले हाची पर्वा करूं ना। म्हणूनच जेन्ना ढवळीकर बंदूक एका रातीन दोगांकय जेन्ना मंत्रीपदा वयल्यान तांणी काडले तेन्ना खुबशे तांकां जे बीजेपींत वळखता तांकां अजाप दिसूं ना, कारण लक्ष्मीकांत पार्सेकर हांचो तो स्वभाव परिणामाची चिंता करप ना, परिणामाची पर्वा करप ना। 2017च्या निवडणुकीत लक्ष्मीकांत पार्सेकर हे अनपेक्षित पद्धतीन हे डिफीट जाले। लक्ष्मीकांत पार्सेकर हे निवडणूक हरूंक शकता अशी चर्चा त्या टायमार आशिल्ली। ताचे एक कारण आशिल्लें की ते लोकांच्यो ज्यो अपेक्षा त्या टायमा वयल्यो हे तश्यो पुराय करपाक शकले ना आणि पार्सेकराचें म्हणणें अशें आशिल्लें की आपल्या विरोधांत हो खूब नेगेटिव्ह प्रचार जालो, खुबशे जाणांनी आपलें नांव पिड्यार करपाचो यत्न केलो आणि तातूंत आपूण हरलो। ते एक सिस्टमॅटीक अशे तरेचें एक षडयंत्र आशिल्लें आपल्या विरोधांत आनी आपूण हरलो। जी कितें कारणां आसा ती आसा, ते 17ची निवडणूक हरले आणि एक मुख्यमंत्री म्हणजे गोंयचे तरी दिसता राजकीय इतिहासांत एक मुख्यमंत्री निवडणूक हरप ही घटना ही तेन्ना पयलींच फावट तशी घडिल्ली, ते निवडणूक हरले। लक्ष्मीकांत पार्सेकर हे तशे आनी कोणी मनीस जाल्यार ज्या पद्दतीन फाटले कांय वर्सां ते सक्रीय राजकारण म्हणजे जे सत्तेचें राजकारण किंवा विधानसभेतलें राजकारण हाचे पासून पयस रावून सुद्दां जाणें आपलो मॉरल डावन केलो ना, म्हणजे डावन जावपाक दिलो ना, अशे पार्सेकर हे सतत कांय ना कांय कारणां खातीर लायमलायटांत रावताले, मतदारसंघात सक्रीय रावताले। तांची विधानां अशी येताली, पॉलिटिकल स्टेटमेंट्स तांचे, आणि पार्सेकर जेन्ना उलयता तेन्ना लोक ते आयकता अशा खातीर की ते मार्मीक आसता आनी ते टू द पॉयंट उलयता अशें सगळ्यांचें मानप आसा। दामू नायक हे भाजपाचे जेन्ना राज्य अध्यक्ष जाले तेन्ना पार्सेकरान दामूचें कौतुक केलें। दामू नायक हो तसो खूब बरो मनीस, आपूण तांचे कडेन केन्नाय उलोवंक शकता, खंयच्या विशयाचेर चर्चा करूंक शकता आणि आपूण ताचें स्वागत करता। एक बरो मनीस त्या पदाचेर आयलो हो तांचो स्टेटमेंट आशिल्लो। तांणी जेन्ना हो स्टेटमेंट केलो तेन्ना खुबशे लोकांच्यो भुवयो म्हणजे ताका आमी आयब्रो म्हणटा त्यो वयर आयल्यो आनी हो कितें उलयता, परत बीजेपीच्या दिशेन हाजी वाटचाल सुरू आसा काय कितें, ही चर्चा परत एकदां सुरू जाली। पार्सेकरान सांगलें जर भाजप आपणाक परत घेता जाल्यार आपली तयारी आसा पार्टींत वचपाची आनी ताच्या पलीकडे वचून ताणें सांगलें की निवडणूक सुद्दां लडोवपाची आपली तयारी आसा। फाटल्या कांय म्हयन्यां सावन म्हणजे तशें थांबलेच ना ते, 2022ची निवडणूक जाल्या उपरांत पार्सेकर सतत आपल्या मतदारसंघात काम करत आसताले आणि हालीं अशी चर्चा आयकपाक मेळटाली की पार्सेकर खंयच्याय टिकेटाचेर काय जायना ते निवडणूक लडयतले आणि खंय तरी एक लोकांकूय शेवटाक लोकांच्यो यादी ह्यो तश्यो शॉर्ट टर्म आसता
कितें समजा राग सुद्दां आसा जाल्यार लोक मागीर तो विसरून वता आनी म्हणटा कितें आसूं, आमचो मनीस आमच्या लागीं आशिल्लो आनी केन्ना तरी आमकां लागीं केल्लो मनीस, अशी तांचे एक सादारण वळख. सो आतां ते परत येता अशी चर्चा माद्रे मतदारसंघात परत सुरू जाल्या, आयकपाक येता. तातूंत आनी एक गजाल अशी की पार्टीन अजून त्या बद्दल कांयच तसो अधिकृत स्टेटमेंट वो कांय करूं ना. कारण मांद्र्यांत सोपटे, दयानंद सोपटे हे भाजपाचे एक उमेदवार आशिल्ले ह्या पयलीं आनी तेय आपले परीन ह्या मतदारसंघात सक्रीय आसा. सो तांचें कितें जातलें आनी जे आमदार आसा आतां जीत आरोलकार ते मोगोवपाचे. फाल्यां युती जर जाली जाल्यार जीत आरोलकार खंय वतले होय एक प्रश्न आसा. ताका लागून पार्टीन एक सावध भुमिका घेतल्या. पार्टीन ताजेर कांयच अजून भाश्य करूं ना. दामू नायकांनी ताजेर कांय भाश्य करूं ना. दीस जशे फुडें वता तशें तशें ह्या गजालीची कांय क्लॅरिटी येवपाक लागतली. पूण पार्सेकरांच्या बाबतींत जर सांगपाचें जालें जाल्यार पार्सेकर हे मांद्र्या मतदारसंघात भाजप उबो करपाकच हो तांचो खूब मोठो वांटो आसा. कारण जेन्ना भाजपाची स्थापना जाली देशभरात तेन्ना गोंयांतय भाजपाचें काम सुरू करपाचें जेन्ना राष्ट्रीय पातळीचेर ठरलें तेन्ना हांगा भाजपा कडेन कसलेच तरेची स्वताची संघटन किंवा स्वताची यंत्रणा नाशिल्ली. तो तेन्ना जे संघाचे कांय कार्यकर्ते, तरुण कार्यकर्ते आशिल्ले, तातूंत श्रीपाद नायक आशिल्ले, तातूंत मनोहर पर्रीकर आशिल्ले, तातूंत राजेंद्र आर्लेकर आशिल्ले, तातूंत नारायण कारेकर आशिल्ले, सुभाष साळकर आशिल्ले, अशे खुबशे जाण आशिल्ले. तांकां परत भाजपा कडेन संघान वळयले. म्हणजे कार्यकर्ते तुमी भाजपाचें काम करा असो तांकां आदेश मेळ्ळो. तातूंत मनोहर पर्रीकर आशिल्ले, तातूंत पार्सेकर हे प्रमुख आशिल्ले. पण पार्सेकर हे तशे संघात सुद्दां सिनियर. ताणें श्रीपाद नायका बरोबर काम केलां, मनोहर पर्रीकरा बरोबर काम केलां. मनोहर पर्रीकरा परसय तशेंच पार्सेकर सिनियर. पण सगळे तांचो एक बरो ग्रूप त्या टायमार तयार जाल्लो आनी ताणें भाजपाचें काम राज्यभरांत चालू केलें आनी तें वाडोवपा खातीर जिवाचें रान केलें. हें सगळ्यांनी पळयलां. पार्सेकर जेन्ना भाजपाचें काम संघाचें काम करताले तेन्ना तांची फॅमिली, सगळीच फॅमिली हे मोगोवपाचे महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाचे. खलप तांचो आमदार सोयऱ्यां भितर. परत जेन्ना BJPच्या तिकिटाचेर ते जेन्ना 89च्या निवडणुकीत उबे रावले तेन्ना खलप कॅन्डिडेट आशिल्ले आनी आपल्याच घरांतल्या मनशाच्या विरोधांत पार्सेकर उबो रावता हे तांचे फॅमिली कोणाकच पचलें ना. आनी प्रचाराक सुद्दां तांकां जेन्ना एक वाहन उपलब्ध करपाचें जालें तेन्ना ताका दिवना. पूण तें आपले घरांतलें वाहन हें खलपाच्या प्रचाराक तांच्या फॅमिलीन देंवयलें. हाजे वयल्यान कळटा की तांकां त्या टायमार जेन्ना ते भाजपाच्या तिकिटाचेर उबे रावले कितलो पराकोटीचो विरोध आशिल्लो फॅमिलींतल्यान. पण पार्सेकर बदले ना. ते तशें एक तत्व आपले घेवन आशिल्ले. ताणें त्या निवडणुकीत ते हरले. तांकां हार्डली एक 300 आनी ते केन्नाय सांगता मतां मेळ्ळीं. उपरांत 94च्या निवडणुकीत युती जाल्ली. पार्सेकरांक संदी तशी नाशिल्ली. खलप कॅन्डिडेट आशिल्ले आनी संगीता परत कॅन्डिडेट आशिल्ले. खलपाचो त्या निवडणुकीत पराभव जालो. पयल्याच वेळा 1973 सावन ज्यो निवडणुको जाल्ल्यो, 73 जाली, 77 जाली, 80 जाली, 84 जाली, 89 जाली, ह्यो अशे सलग 5 निवडणुको खलप जिखले. 6वी निवडणूक ही युती आसूनय खलप हरले आनी काँग्रेसीची संगीता परब त्यो जिखल्यो. आनी खलपाच्या एक तांच्या राजकीय कारकिर्दीक तसो एक धक्को असो म्हणपाक जाता तो बसलो. पार्सेकर परत 99च्या निवडणुकीक आशिल्ले, जिखले ना. पूण 2000 सालांत जेन्ना म्हणजे मनोहर पर्रीकरांनी जेन्ना सगळे कॅबिनेट बरखास्त केले आपले आनी परत निवडणूक जेन्ना 2000 जाली 2002 तेन्ना पार्सेकर निवडून फर्स्ट टायम आयले, आमदार म्हणून रावले. ताणें काम केलें. 2007 ते आशिल्ले
पण 2012 जेन्ना ते निवडून आयले तेन्ना पर्रीकरांचे ते खूब लागचे आशिल्ले, सिनियर आशिल्ले. ते सांगता आनी पर्रीकर करता किंवा पर्रीकर सांगता आनी पार्सेकर आयकता अशी परिस्थिती. ताका लागून जेन्ना पर्रीकर जेन्ना केंद्रांत संरक्षण मंत्री म्हणून वचपाक भायर सरले सरकारांतल्यान, मुख्यमंत्री पदाचो तांणी राजिनामो दिलो. त्या टायमार फ्रांसीस डिसोजा सारक्या सिनियर आपल्या सहकार्याक कडेक दवरून संघाचो मनीस, पार्टी खातीर खूब काम केल्लो, बलिदान ताणें दिलां. हे सबबी सकयल ते मुख्यमंत्री जाले. आनी तो जो कालावधी उपरांतचो आशिल्लो 16 सालांत ताचे एकूण कांय डिसिजनां तांणी धडाकेबाज डिसिजनां घेतिल्ली. तातूंत ढवळीकर बंदूकूय तांणी काडपाचें एक डिसिजन तांचें जाल्लें तेन्ना, आनी ते बदले ना. तांणी ते आपल्या हाचेर ठाम रावले. 2017च्या निवडणुकीत पराभव जाल्या उपरांत भारतीय जनता पार्टीन दयानंद सोपटेक पक्षान घेतलो आनी खंय तरी पार्सेकर हे सायडीक पडपाक लागले. उपरांत सोपटेन जेन्ना 19ची निवडणूक लडोवपाची म्हणजे ताका टिकीट दिवपाची ठरली, तो बाय इलेक्शन ताणें राजिनामो दिल्लो आपल्या काँग्रेसच्या टिकीटाचो, म्हणजे आमदारकीचो. तेन्ना पार्सेकर हे आनी दुखावले, कारण तांकां टिकीट मेळ्ळी ना तरी ते ओगी रावले, कारण पार्टीचो आदेश अशें तांकां सांगलें. 22च्या निवडणुकीत परत तांकां टिकीट डिनाय जाली आनी ते चड आक्रमक जाले. आनी 22च्या उपरांत तांणी कांय खूब अशे आक्रमक स्टेटमेंट केल्ले. ते काल मेरेन हालीं मेरेन ते तांचे स्टेटमेंट आशिल्ले. पण दामू नायक अध्यक्ष जाल्या उपरांत भाजपाचे, म्हणजे राज्य अध्यक्ष, त्या उपरांत तांणी खंय तरी आपली आक्रमकता कमी केली आनी दामूचें कौतुक केलें की तो खूब तसो आमचो बरो, आमचे इश्ट, ताचे कडेन आमचे बरे संबंद आसा. ताचे कामाचें कौतुक केलें. आनी मागीर एक चर्चा जी हांव उजळ सांगल्या ती सगळे कडेन सुरू जाली. ती आतांय चर्चा सुरू आसा. पार्सेकरान आपली बेज ही तशी बरी केल्या अशें लोक उलयता. जेन्ना आमी मांद्र्याचे लोकांची कांय मतां जाणून घेवपाचो यत्न केलो तेन्ना पार्सेकर हे आपले शांतपणान आपलें काम करत आशिल्ले. ताणें आपले जे कार्यकर्ते आसा, जुने कार्यकर्ते, जे गेल्ले कार्यकर्ते, तांकां सगळ्यांक लागीं करून ताणें आपले एक बेज थंय तशी कायम टिकोवन दवरल्या. जर ह्या 27च्या निवडणुकीत जर पक्षान तांकां परत हाडले, आमचे जुने सहकारी म्हणून, किंवा पयलीं भाजपाचे मुख्यमंत्री, त्या पयलीं ते मंत्री आशिल्ले, हे सगळें याद करून आनी भाजपा गोंयांत वयर काडपा खातीर तांचें कॉन्ट्रिब्युशन, ते अध्यक्षय आशिल्ले 2 वेळा, हें सगळें कॉन्ट्रिब्युशन लक्षांत दवरून जर तांकां परत पार्टी कडेन हाडले आनी टिकीट दिली जाल्यार एक वेगळें राजकारण परत एकदां गोंयांत पळोवपाक मेळटलें. एक जुने पक्षांतले गेल्ले लोक भाजपांतले ते परत येवन निवडणूक लडयता अशें एक सादारण चित्र पळोवपाक मेळटलें. दामू नायकांनी पयलींच सांगलां की आमचे जे कांय जुने सहकारी आसा तांकां आमी परत पार्टी कडेन हाडपाचो आपूण यत्न करतलो म्हणून. तातूंत कदाचित पार्सेकर आसतले अशी खूब जाणांक आस्त आसा. हो विशय इतल्या पर्यंतच आमी सोंपयता, पण येवपी दिसांनी कांय गजाली आनी क्लियर जातल्यो. आमी ह्याच विशयाचेर आनी कांय एपिसोड तयार करतले आनी तुमचे मुखार हाडटले. तुमकां जर हो एपिसोड आवडलो जाल्यार तुमी तो लायक करा, शेअर करा आनी तुमी सबस्क्रायबूय करा. जर तुमची कांय ह्या विशीं मतां आसा जाल्यार ती आमच्या कमेंट बॉक्सांत तुमी जरूर नोंदया. आमी तुमचे कमेंटाची वाट पळयतले. धन्यवाद.